Quelossim Biodiversity Committee has demanded resignation of local BJP MLA Alina Saldana, accusing her of playing dubious role on the controversy over Mini India project. The committee asks why her own BJP government is not listening to her if she is really with the people in opposing the project. Quelossim Sarpanch, Deputy Sarpanch and other members of the Quelossim Biodiversity Committee are furious because the scheduled inspections of the project were cancelled twice. On the other hand, the work of Mini India project continues. The villagers thus doubt the role of Alina is playing in this project. Watch the arguments. Political interference asa e dakon dita ki dekho aaj dusre fauti site inspection cancel zala are jitle begin jab site inspection jata title begin taka action gyocho patta. So this is that I am already report dillo ha आणि ताजेर एक्शन रिकमेंड केल्ले हा कितें करपाचें पळय तें. पूण आतां जी सी झॅड एम ए ही एक ऑथॉरिटी, ताणें एक्शन घेवंक जाय आसलें ताजेर ती माती काडपाक. जी पळय जमीन आसा, खाजर लँड आसा, तातूंतली ती आपले ओरिजिनल प्लेसीर हाडपाक. पूण जी सी झॅड एम एन आतां काडलां कितें कंप्लेन पंचायतान केल्ली ती काडून कलेक्टराक दिल्या. डायरेक्टर एनवायरमेंट आसा आनी मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट आसा, ताणी हातून भितर पडचे आनी जाता तितले बेगीन एक्शन घेवन जी पळय खाजर लँड माती घातलेली आहा, नवो जाग्यार इतली व्हडली माती घातलेली आहा ती काडूंक जाय आनी ती बेगीन काडची म्हूण आमची एक मागणी आसा. म्हाका दिसता हातून सगळ्या गव्हर्मेंटाचो हात आसा, नाजाल्यार इतलो तेंप हे 2017 चलता ती माती घातलेली आहा ती आयज मेरेन काडूंक ना. सो हातून गव्हर्मेंट येता की बाबा हातून बीजेपी गव्हर्मेंटाचो सारको हात आसा. आमचे एमएलएन आतां सुद्दां आसा ती, पूण तितले जोरी तर इतलो तिका हे आशिल्लो तिचो गव्हर्मेंट आसतना म्हाका आतां डावट पडटा कित्याक गव्हर्मेंट आमचे एमएलए आसा रुलिंगान आसा ती एक एमएलए आनी जोरी तर तिचे रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट हे करना जाल्यार फायदो कसलो? फायदोच ना न्ही. कित्याक अशें दिसता की ती इतलो आपलो फोर्स घालिना त्या इशुवान. सो आमी रिक्वेस्ट करता इतलो फोर्स घालचो आनी तिचे गव्हर्मेंट जो पळय आसा ताका रिक्वेस्ट करचें की बाबा ती बेगीच्या बेगीन काडची म्हणून. जरी तर एक एमएलए आहा, जरी तर एक एमएलएचे जरी तर तिचो तिचो सरकार जावन आयकना जाल्यार ती रेजिग्नेशन दिवचें. आ रिपोर्टर हिरू माले इन वास्को.